नमस्कार. हांव मायकल ग्रेशियस, सेक्रेटरी, ग्लोबल कोंकणी लिपी अभियान. पयच्या दिसा आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन 2 प्रस्ताव मांडल्यात. पयलो आमचो प्रस्ताव मायनॉरिटी कमिशनाची स्थापना आणि दुसरो प्रस्ताव कोंकणीच्या रोनी लिपींतल्यान आमच्या इस्कॉलांनी कोंकणीचे शिक्षण दिवपाचेर. हे प्रस्ताव ह्या म्हयन्यात जातल्या अधिवेशनान विधानसभेच्या आमकां मांडलेले जाय. आता हो प्रस्ताव मांडूंक आमी सगळ्या पक्षांच्या फुडाऱ्यांक भेटतले. कोंकणीचो विशय राजकारण करचो विशय न्हू. ह्या खातीर सगळ्यांच्या सहमतान सत्तेर असलेल्या पक्षाच्या सहकारान, विरोधी पक्षाच्या सहकारान आमी सगळ्या पक्षांक भेट करतले. आयच्या दिसा आमी पक्ष अध्यक्ष बीजेपीचो दामू नायकाची भेट घेतल्या. ते उपरांत आमी विजय सरदेसायक मेळचे आसा. दामू नायकान आमकां सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट घेवन एक कितें म्हणटा ते भासाभास करपाचें आमकां उतर दिलां. आमी आम आदमी पक्षाच्या फुडाऱ्यांक, काँग्रेस पक्षाच्या फुडाऱ्यांक, तशेंच एमजीपीच्या आनी आरजीपीच्या फुडाऱ्यांक आमी भेटतले. तुमचे लागीं आमची विनंती आसा, जेन्ना आमी हो वावर घेवन मुखार वेता, तुमी तुमच्या आमदाराक वा मंत्र्याक मेळ्ळात आनी तांकां सांगात ह्या दोनूय प्रस्तावांक तुमचो आदार सहकार दियात आनी विधानसभेत तो मांडात. देव बरें करूं.